जेजूच्या आसेसांतल्यान जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कोठीक लागता, कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत, हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुटात म्हणून आपणाच्याच उस्तोंगी जाणा जावन जेजून ताका म्हणलें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता आनी मनशाच्या पुताक असलो तुवें चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता मास कित्याकूच उपकारना, तुमकां हांवें सांगल्यात तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत, पूण तुमच्या मोदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात, कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो गात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणा आसलो, आनी ताणें म्हणलें, देखुनूच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना, हें उपरांत तांच्या शिसांतल्या जायती जाण फाटीं सरून गेलीं आनी ताच्या संगाताक आनीक भोवना जालीं। जेजू 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात? शिमा पेद्रून ताका जाबाब दिलो, सायबा कोणाशी म्हणून वेतले आमी? तुजी उतरां सासनाच्या जिविताची आनी तूं देवा संस्कारलो म्हूण आमी सत मानून घेतला आनी आमकां कात्री आसा। जेजून तांकां जाबाब दिलो, तुमकांय 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना, तरी तुमचे मल्लो एकलो देंवचार।